तागेर लोरेंस आमचो पात्रोन आनी ताच आसऱ्या काल आमी आसा. सकाळीं आमी गोरजेंत हो ताका मान दिलो आनी सांजेच्या वेळार इल्लीशी कार्यावळ आमच्या हे दुगरें वाड्यात आमी समारंभता. आनीक आयज 50 आनी 1 वर्स बोत्ता आमी हो नाल्ल फोडपाची कार्यावळ आमी कोत्ता, कॉम्पिटिशन आमी कोत्ता आनी व्हडली विशाल लोकांय भोगता. म्हाका इतली वर्सां जालीं म्हणून आनीक हो प्रोग्राम चलता म्हणून. तर हांव ऑर्गनायझर जे आदितान ऑर्गनायज करून आयले तांकां परबी दिता. आनी तेच बराबर आयजूय हे वर्सा गेल्ल्या वर्साक आहलो हांव, हे वर्साकूय हे ऑर्गनायज केला ताका हांव शाबासकी दिता. हे भाशेन ह्यो कार्यावळ्यो आमकां आमचे वाडे लागीं हाडटा, आमचे समुदाय लागीं हाडटा, आमचो फिरगोज लागीं हाडटा आनी भाशेन ह्यो कार्यावळ्यो आनीक आनीक जावच्यो म्हणून हांव मागता आनी ऑर्गनायज करतल्याक शाबासकी दिता. देव बरें करूं फादर. आतां मागता आमचो स्पेशल गेस्ट बाब सिल्वेरा. पयलो मागता दाकू मडकयकार आमचो जिल्हा परिशद मेंबर. आमकां तुजे उर्बेची 2 उतरां सांगू. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या दिसाची फेस्ताची तुमकां सगळ्यांक उनमनीत परबी आनी तेच भाशेन पारंपारीक ज्या वर्स पद्दती प्रमाणे तुम्ही ह्या यंगस्टार दुंगरे वाडा ह्या ऑर्गनायज केल्ल्या नाल्लाच्यो नाल्ल फोडपाची ही कॉम्पिटिशन ह्या आयच्या ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक आमच्या मदीं हजर आसा ह्या वाठारांतले चर्चीचे आमचे धर्मगुरू फादर, त्याच बरोबर म्हाजे इश्ट आनी ह्या वाठारांतले आदले आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा, त्याच बरोबर ह्या गांवचे सरपंच सेलीबाई, तशेंच आदले सरपंच एमी आनीक फिदूबाई, तशेंच आदलो सरपंच झेवियर आनी हांगा सगळे जमले म्हजे भाव आनी भयणानो. हांव तुमकां परत एकदां फेस्ताची परबी भेटयतां आनी तुमी ही परंपरा 50 आनी 1 वर्स म्हणजे 51 इयर्स तुमी कंप्लीट करता आनी ही परंपरा तुमी सांबाळून दवरली आनी आयच्या भुरग्यां पर्यंत आयचे पिढी पर्यंत तुमी दाखोवन दिता ही पिढी ही आमची परंपरा कितके वर्सां पासून चालू आसली आनी अश्यो परंपरा ज्यो पयलू जी आसा हे केन्ना विसरूंक जायना. आयज आमचे खूब गांवचे भाव खंय खंय भायर आसा पण तांकांय म्हाका दिसता याद येता ह्या आपल्या वाड्याचेर आयज कितें तरी एक आमचें फंक्शन जाता आनी तेय ते म्हाका दिसता मजा पळयता. पण ही अशीच परंपरा गांवची जी आसा एंटीक हे प्रोग्राम आसता हे सगळ्यांनी सांबाळून दवरूंक जाय. आमचे यंगस्टार सगळे मेंबर्स हे यादीन उगडासान सगळ्यांचो हातभार घेवन ही परंपरा चालू दवरता आनी अशीच तुमी चालू दवरची. म्हाका तुमी ह्या वाठारांतल्यान जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून 2दा निवडून दिलो आनी ह्या वाठारांत खूब कामां करपाची संदी दिली आनी अशीच तुमचे कडच्यान म्हाजे कडच्यान ही कामां ह्या वाठारांत जावपाक तुमचो सगळ्यांचो आदार आसचो. तुमचे बरोबर हांव सदांच आसा. म्हाजे एमी सरपंच खूब ह्या वाठारांत तेणी म्हाजे कडच्यान कॉपेलांक कित्याक कित्याक आदार घेतलेलो आसा आनी असोच तुमी इलेक्टेड मेंबर आसा. आयज सेलीबाई आसा तेय खूब वाठारांत कितें कितें कामां सांगत आसता आनी अशें करूनच कामां जायत आसता आनी कामां करपाक तुमचे बरोबर पंच मेंबर सरपंच सगळे बरोबर आसा. आमचे हे आदले आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा म्हाजे मित्र तेय बी खूब कडेन कितें कामां आसल्यार म्हाका सांगता आनी हांव ती ताबडतोब करतां. अशें तुमचे सगळ्यांचो मोग एकामेका मोगान आमी बरे भशेन रावया, ही परंपरा अशीच चालू दवरया. परत एकदां आयज तुमचे मदीं म्हाका आफोवन हाडून 2 शब्द उलोवपाची संदी दिली तेका लागून तुमचे ऑर्गनायझर आसा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी परत तुमकां परबी दिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं आनी अशेच दीस आमी करुया. म्हणजे आमचे प्रोग्राम आसा ते अशेंच दवरपाक तुमकां म्हाजी शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. आनी आतां मागता आमचो बाब सिल्वेरा आमकां तुज्या उर्बेची 2 उतरां सांग.
गुड इवनिंग. आयज आमचो पात्रान आक्षीचो सान लॉरेन्स ही आमची परब जाल्ली आसा. हांव तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्याक सान लॉरेन्साची परबेचें फेस्त सगल्यांक खुशाल बरी धांवडेतां. आनी ह्या खुशालकायेच्या दिसाक आमचे आक्षीकार आमचो वाडो आसा दुकरें यंग स्टार्स ऑफ दुकरें हे ट्रेडिशनल कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्ट घडोवन हाडटात. आनी आयज हो 51st कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्ट. आनी ह्या प्रोग्रामाक फंक्शनाक आमचे मदें बरोबर बसून आसात आमचे गांवचे पॅरिश प्रिस्ट चीफ गेस्ट फादर फ्रांसिस्को झेवियर पेरेरा, तशेंच ZP मेंबर आमचो इश्ट बाब दाकू मडकयकर, आमचे आक्षीचे सरपंच बाय इश्टीन बाय सॅली, दुसरे सरपंच ह्या वाड्योयले आतां पंच बाय एमी, तशेंच पयलींचे पंच आनी सरपंच आनी पंच बाय पिदू, दुसरे आमचे पंच बाय जुलेट, आमचो इश्ट एक्स सरपंच बाब झेवियर ग्रेसियस, ह्या कमिटीचे सगळे वांगडी मेंबर्स आनी हांगा हाजीर आसलेल्या चोडा मोगाच्या भावनो भयणानो निश्टानो चड टायम घेयना सगळे फायनलीक पळोवपाक कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्ट पळोवपाक उमेदीन कुशल आसात. जेन्ना ही 51st कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्ट जाता आनी आमी सदांच उगडास करपाक जाय हो जाणट्यांनी ह्या वाड्या वयल्या ह्या गांवच्या लोकांन ही परंपरा सुरवात दवरलेली. आनी आमचे भुरगे कुशलकायेन सगळे भुरगे एकठांय जावन सगळे काम करतात. जावं रोमांव जॉर्ज, आमचो बेनेदीत, आमचो इश्ट बाब आबिड आनी दुसरे सगळीं इश्टिनी तुमकां हांव शेबाजकी परबी दितां. हो तुमी ही परंपरा सदांच ही चालू दवरची. आनी आमकां आक्षीकारांक आनी आख्या गोंयच्या लोकांक हो कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्ट हे आमच्या गांवांत जाता म्हूण सगळो लोक जाणा. जायते भुरगे आमचेच मतदारसंघांतले आनी दुसरे भुरगे हिंगा येतात. सदांच आमकां दिश्टी पडटात हे भुरगे कोकोनट ब्रेकिंग कॉन्टेस्टाक भाग घेतात. हांवूय तुमकां काळजांतान परबी शेबाजकी दिता तुमी ह्या आमच्या गांवांत येतात आनी सगल्यांक खुशाल दवरतात म्हणून. हांव एकूच मागतां सदांच ही तुमची युनिटी हो एकवट ह्या वाड्यावयलो सदांच उरचो आनी सदांच तुमकां एकवटान तुमकां हे तुमकां करपाक मेळचें म्हणून. हांव आतांच आमच्या मिनिस्टरा कडेन आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेन तेज्या OSD कडेन उलयतालो. अजून पासून तुवें सँक्शन ह्या सदांच तूं पयशे दितालो. हांवें सांगलेलें आसा ताका 1,50,000 तुमी सँक्शन करून दिवचें आनी तेणें म्हाका सांगलां 1.5 लाख ह्या एसोसिएशनाक हे दुकऱ्या युथाक तांकां दिता म्हणून. आमचो आदार आनी सहकार तुमकां सदांच आसतलो आनी तुमी सदांच उर्बेन हें काम करचें म्हूण मागतां. तुमी म्हाका सदांच आमकां आपयतात, भाग घेवपाक तुमी दितात. हांव तुमकां आनीक पावट यंग स्टार्स ऑफ दुकऱ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाचो आशिर्वाद आनी आमचो पात्रोनाचो सान लॉरेन्साचो आशिर्वाद तुमचेर पडचो, तुमचेर आनी तुमचेर फॅमिलीचेर आनी आमच्या सगळ्या आक्षीकारांचेर. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब सिल्वर बाब. आनी आतां मागता आतां आमच्या आयच्या दिसाच्या मायनाच्या सोयऱ्याक फादर झेवियराक फुलांचो तुरो भेटोवंक मागता. जुरन तशेंच मागता आयच्या दिसाचो स्पेशल गेस्ट बाब दापू मडकयकार हाका बाब जेडन फुलांचो तुरो भेटयतलो. तशेंच मागता बाब रीस फ्रांसीस सिल्वेरा आयच्या दिसाचो स्पेशल गेस्ट हाका फुलांचो तुरो भेटोवंक. बाब स्लावे भेटयतलो बाय सॅली आमचे सरपंच. बाय लियाम फुलांचो तुरो भेटयतलो बाय पियेदाद.
बाब जेडन फुलांचो तुरो पेटयतले बाय हेमिंग हे आमच्या गांव वाड्यांतले पंच तशेंच मागता रीज बाब जुलियटाक हो फुलांचो तोरो पेटोव फुलांचो तुरो पेटोवंक मागता आमचो एक्स सरपंच झेवियर ग्रासियस आता आमची ह्या 51 कोकण ब्रेकिंगाची फायनल्स खेळतले मिसाईल बॉयज गोवा वेल्ल्या आणि सेंट एंटनी बी हांगासर येवन टॉस घेवंक तयार राव आनीक पावट सांगता आयच्या दिसाचो हो डोमिंगोस गॉन्साल्वीस स्कॉलरशीप जी वेता सिलरॉय पाल्या हांगासर खंयसर आसा जाल्यार मातसो स्टेजी लागीं येवन मेवचो मागता दोगूय फायनलिस्ट मिसाईल ब्रदर्स गोवा वेल्ल्या and सेंट एंटनी बी. सेंट एंटनी बी आयच्या दिसाची फायनल जैतिवंत जाला आनी रनर्स अप जावन आसा मिसाईल बॉयज गोवा वेल्ल्या. हे प्रायज डिस्ट्रिब्यूट जावचे पयलीं मागता आमच्या वाड्याचो प्रेसिडेंट आमच्या कॉपेलाचो प्रेसिडेंट बाब रोमांव गोन्साल्वीस जाताय दिनवासरींची 2 उतरां सांगू. पयली स्वादेर हांव देवाकन आर्गां दिनवास दिता. हे पावसाचे दीस आसले आनी पावसाक लागून आमी भियेताले. आमी देवा लागीं मागे आमी दोग जाण पयर देवा फुड्यान गेले जेजूच्या आमी कॉपेलान गेले आनी ताका सांगलें आमकां म्हणलें 2 दीस आसत ती कित्याक आमचो प्रोग्राम जावपाचो
आनी हे 2 दिसांक तेणी आमकां आसरो दिलो. ताका आमी पयले खातीर दिनवासतांव आर्गाता. दिनवासतांव आमचे पाल बिगाराक ताका कितलो वावर आसा तो आमी जाणा, हांव सांगपाची गरज ना. तरी पूण तो आयलो म्हणून ताका आमचे दिनवास. आमचो MLA सिल्वेरा सदांच आमचे प्रोग्रामाक आसतात, वांटो घेतात आनी आमकां आदारूय दितात. ब्रदर सिल्वेरा आमकां आमी तुका दिनवासतांव. मडकयकार जरी तूं जायते पावट आमचे मदीं येयना, जेन्ना गरज तूं तेन्ना येताच. कितेंय जाल्यार आमकां तूं कितेंय जाल्यार तूं आमकां दिताच. हे सगळे तुज्या आदाराक लागून आमी तुका दिनवासतांव. आनी सोजमतांव आमकां सगळे वेळार जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना आमकां तुजो आदार मेळटलो म्हणून. बाय सिल्विया, तुकाय आमकां दिनवास. तुका आपयलें आनी तूं येयलें. बाय जुली, थँक्यू. हांव जोबूर तुका दिलो ओको ना, आक्षेचो जावनूय पूण तरी पूण हांव तुका देव बरें करूं. कित्याक तूं आयलें म्हणून आमचें. कित्याक आमचो पांचेंडो हितून सरपंच हितून मिक्स जायना कमिटी मध्ये. बाय पेदाद, तरी पूण आमी तुमगेर तुका इन्वायट करूंक येवनाय, तरी पूण तूं आयलें. आमी फकत आमी पंचायतीक तुका इन्विटेशन दिल्लें. देव बरें करूं. बाब झेवियर आमचो म्हाका उगडास येयलो झेवियर हे ग्रावंडाक चोवन, हे स्टेजीर चोवन. तुवेंच ती कॉन्फरन्सीच्या आदारान ही स्टेजी बांदली. देव बरें करूं तुका. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे आमच्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक जे आमकां हांगा आदार दिलो तेका. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मिडियाक, जी आमकां आयज सगळे आख्खे इव्हेंट काबर करतले हांव. आनी दिनवास सगळे हांगा एकठांय जाल्ल्या ह्या प्रोग्राम येयलेल्या भाव भयणांक देव बरें करूं. आतां आमी हो प्रोग्राम जाताच फाटल्यान आमी न्ही स्टेज बांदल्या. आमकां हाडल्यान एक प्रॉपर्टी दिल्या जातून आमी स्टेज बांदल्या. आमच्या भाडकान जावन आसा आमी म्हणटा तेका बेनूबाई. आतां तें सद्याक बरें ना, घरांत आसा. तेका जवळ चलोवंक जायना, नाजाल्यार तें आमचे मदें हिंगा आसतलें आहलें. तेजें नांव ब्रिजिता म्हणटच तें ना आमचे मदें, घरां आसात. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी करीत परी आमी देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या भावाच्या जावया पासत एरीक, तेजें नांव एरीक आमचे मदें बसलेलो आसा. आनी तेजे बायलेचें नांव वेरिदियन. वेरिदियन जावन आसा आमच्या बेनूबाईच्या भावाचें चेडूं. तें आसलें आमचे मदें, सद्याक ना. ताका आमी देव बरें करून म्हणटा. कित्याक हो जागो आमकां तेणी कपेलाक लागून दिला. आमच्या फाटल्यान बसलो खंय. ओके, तुका देव बरें करूं वेरो. आनी आतां आमी रोखडेच फाटल्यान वेतले. फादर आमचे ब्लेसींग करतल्यो बुन्यादी फादराचेर. सो पयले गेम काबारताले म्हणटच आमी मातशें थिंगा या. सगलीं या. ओकल्यांक आमचें आमंत्रण. सगल्यांक आमंत्रण. ह्या फुड आमच्या कपेला लागीं जी स्टेज आसा थंयसर आनीक जायते प्रोग्राम आसात. हे प्रोग्राम जावचे आदीं आनीक जायते जाणांनी आमकां आदार दिल्लो आसात. फुडें चुकले जायत. चड करून आमचो आल्फ्रेड फेर्नांडीस आनी बाय एमी तोकोच घेवन ही आमची नवी स्टेज बांदल्या. आनी सगलो वावर दीस रात ती हांगासर वावुरतात. तांकांय आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटात. हे प्रोग्राम घडोवन हाडूंक खरेंच जायती कास्तीक पडटा. वर्साच्या वर्साक तुमी जाणात पावसाचो लोट येवन पासून आमी आमचे भुरगे हांगासर वावुरतात आनी बरो तोकूस घेतात. तांकांय आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटात. आनी आतां आमी
आनीक पावट मागता जी कोण सिलरॉय पाल्ल्या हांगासर आयलोलो आसा जाल्यार मातसो स्टेजी लागीं येवचो. आयच्या cash of rupees 15,000 plus trophy. आता आमच्या कॉपेला लागीं जी स्टेज आसा थंयसर आनीक प्रोग्राम आसात. मागता थंयसर वचून थंयसर पयले ब्लेसिंग जातले आमच्या नवे स्टेजीचे आनी उपरांत टॅलंट सर्च आनी बँड आनी जायते कार्यक्रम आसतले.